दिसपो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सालुखा परमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तो का सोमिया लुकासो शुभवर्तमान अवस्वर 8 ओळी 1-3 पर्यंत. St. Luke's Gospel chapter 8 verses 1-3. Jesus पटलाव केल्ल्यो स्त्रियो. उपरांत जेजू प्रसंग करीत आनी देवाच्या राजाची बरी खबर प्रगट करीत शहरान शहर आनी हळ्ळेन हळ्ळी पयन करून गेलो. 12 जण शिष्य ताच्या संगात आसले. देवसरांच्या उपादरांत सोडयलेल्यो आनी पिड्या शिड्यांतल्यो गुण जाल्ल्यो थोड्यो स्त्रियोय ताच्या संगत आसल्यो. 7 देवसरांत सुटका जोडलेली मगदलाची मोरी, कुजा नांवाच्या हेरोदीच्या कारभाराची बायल जुवान, सुजान्ना आनी हेर 12 जाणां ही आपल्या दुडवा बदकान जेजूच्यो आनी ताच्या शिसांच्यो गरजो सुदारसिताली. देवाचे उतर हे वखणी तो का क्रिस्ता ही आपल्या दुडवा बदकान जेजूच्यो आनी ताच्या शिसांच्यो गरजो तीर्सिताली. त्याच जेजूक वळखून त्या जेजूच्या एकवटांत आसल्या मोगाच्या भावांनी आनी भयण्यांनो, आदल्या हप्त्यांत मिसाच्या बलिदाना वेळार तुमच्या सोकणा मुखारच कित्याक हांगासर मिसाचें बलिदान भेटयतना या देवाचे उतार दितना म्हाका जायते फावटी ताळ्यान कोरोस येवन कोंकली येता, उस्वास बांदता, दोळ्यांतल्यान दुकान येवतात, नाकांतल्यान उदक वाळटा आनी 2 मिनटां कशें जाता म्हणून तुमकां सांगिल्लें वय मू. तें सांगिल्लेंच एका हप्त्या भितर सुमार एक 10-12 जाणांनी म्हाका फोन करून वकाद कितें काणगेचें कितें करीचें म्हणून फोन करून फोनाचेर वकाद सांगलां. थोड्यांनी वॉट्सॅपाचेर वकाद धाडला, थोड्यांनी खुद्द वकाद करून हाडला आनी थोड्यांनी डाक्टराक हांवें फोन करून सांगले वेळार डाक्टरान सांगलें वकाद आनी म्हाका दिला. आतां हें सक्कट सांगात दवरल्या मेडिकल शॉप म्हजें ओपन जालां. कितें भोगता तुमकां? आज आनी सक्कडांनी आनी दिल्लें वकाद कान गेलो जाल्यार फोंडांत आसता. कोणाचें आयकाचें? कोणें सांगलें करीचें तें सोडा, त्या खातीर न्ही तुमकां दाखलो दिवचो. आनी हीं 10-12 जाणां आनी तूं एकलोय दादलो ना. 10-12 जाणांनी म्हाका वकाद दिल्ले आनी एकलोय दादलो ना. सक्कट व्हडली मायो आनी मायो, सासू मायो नात बी नाका. कितें समजता तुमकां? जेजूच्या काळार मात्र न्ही, जेजूच्या काळार मात्र न्ही शिसांचो आनी जेजूच्यो गरजो तिरसिल्ल्यो स्त्रियो. आतांच्या काळारय आसा जायत्यो. आतां ह्या एका हप्त्यान मात्र न्ही, हाच्या पयलीं जायत्या जाणांनी हांगा स्त्रियांनी दादल्यांनी सुकोणी न्ही थोडे फावटी पात्रापाक व्हरून दिया आनी ब्रदरांक व्हरून दिया म्हणलें म्हाका सांगना, तांकां म्हाका सांगला. अर्थ कितें? अर्थ कितें? सक्कड करिनात, सक्कडांक हुस्को मोग ना. पूण जेजूचो खरो मोग केल्ली, जेजूचो खरो पाटलाव केल्ली. हे भाव ही भयणी हांगासर सेवेंत आसात जेजू खातीर, ताच्या राजा खातीर वावुरतात म्हणून कोणाक कळी जालां ती मात्र.
आतां जशें म्हणटा कोणें रांदून हाडिल्लें, कोणें वकात हाडिल्लें, कोणें वकात तुका वॉट्सॅपाचेर धाडिल्लें, कोणें हें कर तें कर सांगिल्लें तें मात्र न्ही. सोम्याच्या 7th ह्या दैवीक मिसावांती 90% आधार येता स्त्रियांत न्ही दादल्यांत. पयशांचो आधार येता 90% स्त्रियांत न्ही दादल्यांत. हांव कित्याक तुमकां सांगूं सोदतां म्हळ्यार जेजूच्या मोगा खातीर. ओ तांचो त्याग. तेन्ना आमी आज पळयता आयच्या शुभ वर्तमानांत काल 3 वळयो पूण जायत्या स्त्रियां विशयान आमकां आज आयकोंक मेळटलें. ऐका लुकाचो शुभ वर्तमान 8:1-3 वयर कितें बरयलां? जेजूचो पाटलाव केल्ल्यो स्त्रियो. जेजूचो पाटलाव केल्ल्यो स्त्रियो. आतां हांगाय जायत्यो स्त्रियो आसात. कितलीं जाणां जेजूचो पाटलाव करतात आनी कितलीं जाणां जेरीचो पाटलाव करतात हांव नेना. दोगी भयणी आशिल्ल्यो. एकली कळनासतना सुखानासतना आमच्या मागण्याक रेतरेक येतली, सांगात येतली मुलकी बस स्टँडा पर्यंत. आनी एकली एका रेतेर मंदिराक येतली. एक दीस मुलकी बस स्टँडान सांगाता मेळिल्ल्या वेळार व्हडली धाकटेक म्हणटा, तूं खंय गो जेरीच्या फाटल्यान? तूं खंय गो जेरीच्या फाटल्यान. हिणें कान दिलें, तूं खंय गो ताच्या फाटल्यान? त्या मंदिरांत असल्या येजाकाचें नांव काड. हांव काडिना, तुमी म्हाका सोडून वशा जाल्यार म्हाकाय सोडा ताकाय सोडा. पयलें कावन्सिलींग हांव दितना जायते फावटी कावन्सिलिंगान म्हाका आयकूंक मेळटलें, फादर वो सेवाक तसो म्हणटा, तो सेवाक अशें म्हणटा, तुमी अशें म्हणटात. आनी कोणाचें आयकचें? सगळ्यांक सोडा म्हणचें, कोणाचें आयकनाका म्हणचें. ताचें आयकनाका, हाचें आयकनाका, म्हजें आयकनाका, जेजूचें आयक म्हणचें. कोणाचें आयकचें? आयक तूं बापा, आयक ताच्या पुता, आयका तुमी देवा बापा सर्गेंत तो. आयक तूं बापा, आयक ताच्या पुता, आयका तुमी देवा बापा सर्गेंत. खरेंच तुमी जेजूक आयकतात तर तुमी जेजूचो पाटलाव करतात. तुमी मनशांक आयकतात, ह्या सेवकांक आयकतात जाल्यार सेवकांचो पाटलाव करतात. हांव उक्ता सांगता, 30 वर्सांत हांव खंयच्याय सेवकाचो पाटलाव करना, खंयच्याय वडिलाचो पाटलाव करना, खंयच्या धन्याचो पाटलाव करना. हांवें पाटलाव करचो म्हज्या जेजूचो. देखीन हांव म्हणटा, पाटलाव दारा आमी जेजू, पाटलाव दारा आमी जेजू, घेवन कोरीस आमचे शांतीपणाचे, पाटलाव दारा आमी जेजूचे, पाटलाव दारा आमी जेजूचे, पाटलाव दारा आमी घेवन कोरीस आमचे, पाटलाव दारा आमी. आनी हांगा वयर कितें बरयलां? जेजूचो पाटलाव केल्ल्यो स्त्रियो. जेजूचो पाटलाव केल्ल्यो स्त्रियो. खंय सरी स्त्रियांक जेजून ये म्हजो पाटलाव कर म्हणूंक ना. म्हणान जाल्यार म्हाका दाखया. पूण शिसांक जेजून कितें म्हळां? दादल्यांक कितें म्हळां? सारकें आयका, स्त्रियांक खंयच्या स्त्रियेक ये म्हजो पाटलाव कर म्हणूं ना. पूण दादल्यांक जेजून सिमोन पेद्रूक धरलें, आंद्रूक धरलें, जाकोबाक धरलें, जुआंक धरलें, कोणाक सुंका काट्या बसल्या लेवीक धरलें. वयतो तो मातेव आनी कोण? लेवी. आनी जाक्यावाक धरलें, आपूण सकला. पळया न्ही. पूण जेन्ना स्त्रियो जेजूक वळखल्यात, जेजूक ती चिटकाल्यात. जेन्ना स्त्रियो जेजूक वळखल्यात, ती जेजूक चिटकाल्यात. पूण दादले कोणी चिटकाल्ले दिसनात. आज स्त्रियांक वयर धरता आमी चिंते नाकात. असल्या स्त्रियांक आनीक चिटकोन रावूंक अवकाश. आनी आमकां दादल्यांक तांकां पळोवन तांचे वरी जावंक आमकां एक वेलकम, स्वागत, आपोणे.
ते ऐकूया. शीस आसात जेजू आता ऐका. पहिली वळ कितें म्हणटा. उपरांत जेजू प्रसंग करीत आनी देवाच्या राजाची बरी खबर परगट करीत शहरान शहर आनी हडलेन हडली पॉयंटकन गेलो. जेजू येतालो. जेजू सांगता शिसे आसताले. आमकां येदोळ पर्यंत एक आमचो अभिप्राय करता जेजू आनी ताची शीस मात्र म्हणून. पण आमकां हें देवाचें उतर आयकूंक मेळच्या पयलें तुज्या म्हज्या आमच्या मनांत कितें आसलें. जेजू येतालो आनी ताजें शीस ताचे सांगत आसलें म्हणून वय मू. पूण हांगा सारकें पळया ताजें शीस मात्र न्ही. कोण आशिल्ली. 12 जण शीस 12 जण शीस आशिल्ले. ताचे सांगता आसले. ताचे सांगातात आशिल्ले. देवसराच्या उपद्रतां पळया पळया रे पळया. हे 12 जण शीस मात्र न्ही. आता ऐका. देवसराच्या उपद्रतांवन सोडयलेल्यो आनी पिडेशिडेंतल्यो गूण जाल्ल्यो. कोणाक जेजू थंय जिवीत मेळना त्यो स्त्रियो जेजूक चिटकोन रावल्यात. देवसराच्या उपद्रतावन नांव दिलां थंय मुखार. मात न्ही पिडे शिडे तोंड बऱ्यो जाल्ल्यो. आनी थोड्यो स्त्रियोय ताचे सांगता आसल्यो. नांव प्रोसो जायत्यो न्ही थोड्यो. नांवां कोण कितें ती मुखार. 7 देवसरातांवन सुटका पळया सोडली. न्ही 7 देवसार आशिल्ले गे मगदलेन मरी ती. हांगा देवसारची शिकोवन दिताना ह्या सुटकेच्या मागण्या वेळार पयलीं शिकोवन दिताना तुमकां हांगा जायते दाखले हांव दिता. मरी मगदलेना थंय 7 देवसार आशिल्ले. त्या 7 देवसारांनी तिका प्रद्वारीन केल्ली. वेश्ये केल्ली. बाजार इस्त्री केल्ली. त्या प्रद्वारपणांत त्या बाजारी जिवितात त्या वेश्ये जिवितात तिका मुक्त केल्लें कोणें. सुटका दिल्ली कोणें. सोडवून दिल्ली कोणें. ते जिवीत मेळ्ळ्या उपरांत ती पाटी वेता गी. पळयान गे भाव भयणीन देखून जेजूची खरी वळख जाल्यार जेजू तांत खरेंच तुका जिवीत मेळना जाल्यार तूं मागीर जेजू खातीर निमानो श्वास पर्यंत साक्ष दिवंक शकताय. आनी हांगा आसात नांवां. ती नांवां हेपटी वाचून काड. मगदलाची मरी. मगदलाची मरी. कुजा नांवाच्या हेरोदीच्या मात्र आसली न्ही. आतां मगदलाची मरी हांगा मात्र आसली की जो वांजेला वचो 20 वळी 1 काय का. जो वांजेला वचवर 20 आनी वळी 1. आयतारा फांत्या फरार उजवाडचे आदी मगदलाची मरी. ही कोण मगदलाची मरी. ही मगदलाची मरी कोण. ज्या घडये तिका सुटका लाभली जेजू तावन त्या घडये तावन तिणें जेजू सांगात सांडूंक ना भावा भयणीन. ज्या घडये तावन तिका जेजूची वळख जाली. जेजू तावन तिका सुटका मेळ्ळी. जेजू तावन तिका बोक्सांनी लाभलें. जेजू तावन नवें जिवीत तिणें जोडलें. त्या घडये तावन जेजूचो सांगात तिणें सांडूंक ना. ह्या राणी सांडल्यार तिणें सांडूंक ना. हांगा पळया जेजूक निके पेला पोंडान दोन सकट गेल्यात पांत्यार पांत्यार. उजवाडच्या आदी उजवाडच्या आदींच मगदलाची मरी फोंडासरशी आयली. कित्याक ती गेल्या. काल्या कुसली कोट जाय की कित्याक ती पोंडासरशी गेल्या. सकाळी सकाळी उजवाडच्या आदीं गेल्या. कोणाक आपण वरनासतना ती गेल्या. तितलो मोग तिका कोणाचो. तितली चिटकाल्या ती कोणाक. आनी थंय मुखार गेल्ल्या उपरांत थंय त्या समाधींत जेजूची कूड नाचलेल्या वेळार ती कितें म्हणटा. कोणे तुका वेला सोम्या खंयसर तुका दवरला. तुजे विने जियोंक नाका तुका हांव आयला. कोणे तुका वेला सोम्या खंयसर तुका दवरला. तुजे विने जियोंक नाका सोदून तुका हांव आयला. म्हज्या जेजू कोणे वेला म्हज्या राया. कोणे वेला म्हज्या जेजू कोणे वेला म्हज्या राया. कोणे आज मगदलेनाच्या मरये बरी तुका जेजून सुटका दिल्या तर तुजी पदकां बोगसयल्यान तर तुजी पिडाक गूण केल्या तर तुजे ते असल्या देवसरान धांवडयलां तर आज भाव भयणीनो मगदलेच्या मरये बरी तुवें आनी हांवें हर एका स्त्रियेन निमानो श्वास पर्यंत जेजूक विश्वासी रावंक जाय. रावोन आसांगी आमी जेजू मोकन आसांगी जेजू चिटकोन आसांगी म्हूण आमकां आतां विचारी. ह्या काळांत तसल्यो पळोवंक मेळनात. मगदलेनाच्या मरये बरी कोणी स्त्रियो पळोवंक मेळनात.
रेखिल्ल्यो पळोवंक मेळटात, मागणी करच्यो पळोवंक मेळटा, पण जेजूच्या मोगान भरलेल्यो. जेजू खातीर त्या करूंक मुखार सरतल्यो. कोणी नासल्यारी सकाळी सकाळी उजवाडच्या आदीं मरी पळय उठोन गेली, भियेनासतना, कोणा सांगत नासतना. तशें धैर्यान वचोंक, ह्या जेजूशी येवंक, धैर्य घेवंक असल्यो स्त्रियो आजकाल ना जाल्यात. कोणाचें गण्य केलें गी मरी मगदलेनान? कोणाची कितें परमिशन घेतलें गी? अशी येत गी, तेंची झूग मेळ्ळी येत गी. तिजी एकच कंत आसली, शिळा कोण लोळयत म्हजे खातीर म्हणून. शिळा कोण? काल तो व्हिडिओ बाबा डेनिसान म्हाका धाडलो. सोजेरां पैकी जायते सोजेर आसात सक्कड संवसारी रितीन आर्मीत, तुम्ही पळयतात ते देशा खातीर कितलो त्याग करतात. पूण त्या सोजेरां पैकी एकलो आसलो, सदां न्हीत सकाळीं दनपारां सांजे दिंबेर पडोन मागणें करनासलो. सुखान आसतना ताच्या शर्टाच्या बॉल्सांत ल्हानसो पवित्र पुस्तक आसतलो आनी उरले सक्कड सोजेर ताजो तमाशे करतले. मात्र आर्मी ऑफिसर सयत तूं खंय हांगा तुका कितें धर्म प्रगट करूंक न्ही, तूं आसा आर्मींत देशाची सेवा करूंक, हांगा मागणी करूंक म्हूण तुका हांगा एडमिशन दिवंक ना, हांगा तुज्या देवा विशयांत उलोवंक तुका हांगा हाडूंक ना म्हणून ताका जोर करतालो. आनी हेर सोजेर ताजे तमाशे करताले, तुकलायताले. जाल्यार हो सोजेर देवाच्या मोगान भरलेलो हर एक दीस मागण्यांत करसितालो, वेळ मेळिल्ल्या वेळार दिंबेर पडटलो आनी ताका वेळ मेळटना पवित्र पुस्तक वाचून आसतलो. रेविंगड तुजो देव तेदो व्हडलो देव गी, असली देव गी म्हणून ऑफिसरान ताका चॅलेंज केलें. चॅलेंज केलें मात्र न्ही, सांगलें हांवें सांगलें बरी कर, ही चावी काण गे, ते कटारा गाडी आसा, जीप आसा, वस स्टार्ट कर, आनी ते एक कंदक आसा, कंदकाच्या त्या तुदयेर तूं वचून रावय. सोजेर म्हणून म्हाका ड्रायव्हिंग येना सर, म्हाका ड्रायव्हिंग येना सर म्हणालो. ड्रायव्हिंग येना? तुजो देव आसा म्हणटाय तुका ड्रायव्हिंग येना जाल्यार कितें? देव ना तुका? ऑफिसराची ऑर्डर गेलो, चावी काडून गेलो आनी गाडी स्टार्ट करून वर करेक्ट थंय कणकाच्या तुदयेर रावयली. सक्कड सोजेर विजमीत पावले मात्र सक्कड सोजेरांच्या दोळ्यांतल्यान ऑफिसराच्या दोळ्यांतल्यान दुकान देंवली. तुमी चिंता बरो कित्याक? हाका ड्रायव्हिंग येना पूण ताणें गाडी चलयली आनी थंय वचून रावयली. तें व्हडलें हाजें आपणें विजमीत न्ही. ऑफिसराक कळीत आसलें ताणें जाय म्हणून त्या गाडयेची बॅटरी काडून दवरली. बॅटरी नासतना गाडी स्टार्ट जायना. त्या गाडयेची बॅटरी ताणें काडून दवरली आनी हाका म्हळें चावी दिवन वच गाडी स्टार्ट कर आनी त्या कणकाच्या तुदयेर वचून पार्क कर. देवाचेर इतली फाती न्ही ह्या सोजेराक, चावी व्हरता आनी गाडी स्टार्ट जाता, व्हरून थंयसर रावयता. कोणें चलयली गाडी? कोणें चलयली गाडी? छोटी छोटी जीवन गाड़ी हाथ से नहीं जा, ए छोटी छोटी जीवन गाड़ी हाथ से नहीं बनती, दूर दूर तक जाती है, दूर दूर तक जाती है, कैसी अद्भुत गाड़ी है, कैसी अद्भुत गाड़ी है, कैसी अद्भुत गाड़ी है, कैसी अद्भुत गाड़ी है. अगर ड्राइवर यीशु हो तो गाड़ी स्वर्ग तक जाती है, अगर ड्राइवर यीशु हो तो गाड़ी स्वर्ग तक जाती है, दूर दूर तक जाती है, दूर दूर तक जाते हैं, कैसी अद्भुत गाड़ी है, कैसी अद्भुत गाड़ी, कैसी अद्भुत गाड़ी है, कैसी अद्भुत गाड़ी है. देवाचे उतर आमी जायते आयकूं भाव जायत्यो रिती करीत. पण जर तर मरी मागदलेनाक मेळिल्लो तो मोग तिणें दाखयल्लो तो मोग आमकां जेजूचा लाभला तर आमी दाखयना तर आमचो संबंद जेजू कडेन काली कितें म्हणटात आर्टिफिशियल म्हणटा आमी इंग्लिशांत, नाम के वास्ते आनी हांगा येवचें काम के वास्ते.
तेका भाव भयणीनो तुका वो भावार्थ आसा गे म्हणलें सवाल. तुजो संबंद जेजू कडेन इतलो कितें म्हणटात निकट संबंध म्हणटात न्ही कन्नडांत. निकट म्हळ्यार क्लोज रिलेशनशीप. इंग्लिशांत आनी कितें म्हणटात इंटिमेट रिलेशनशीप. चेड्याक आनी चेडवाक इंटिमेट रिलेशनशीप म्हळ्यार कितें तुमकां समजता. इश्टा इश्टीक बार क्लोज रिलेशनशीप कितें म्हळ्यार तुमकां समजता. पूण ताज्या वनी चड इंटिमेट क्लोज रिलेशनशीप तुज्या आनी म्हजें आमचें जायचे जेजू सवें. आनी तें रिलेशनशीप आसलें तें तो संबंद आसलो मरी मगदलेनाक. मात्रिणी तिका एकल्याक मात्रिणी. मुखार कोणा नांवां दिल्यात कुजा नांवाच्या हेरोदीच्या कारभाराची बायल जुआन. तिचे विशयी चड बरो ना. खाली एका जाग्यार मात कुजा नांवाच्या. कुजा कोण हेरोदीचो कारभारी. ताची बायल कोण जुआन. जुआन. सुजान्ना. आता जुआन म्हणटाना जुआन्ना जुआन्ना काजर जातास रडून फायदो ना. हें बरें येता तुमकां. पूण जुवाना जुवाना जेजू सोमो केल्यार तुका कांय उणें ना. देखून हें जुवान ना तें. खास जाल्यार मात्र कांय फायदो ना. पूण जेजू मोग केल्यार कांय फायदो ना. आसा म्हणलें की कांयच उणें ना. सुजान्ना मात्र न्ही आनी हेर साबार जाणां. साबार जाणां तांची नांवां दिवनात. कित्याक म्हळ्यार जुदेवांनी स्त्रियांक ते केदेकेक दवरले. जुदेवांच्या कितें संस्कृतींत जुदेवांच्या तुमी रिती रिवाजींत सगळ्या पवित्र पुस्तकां वय मू स्त्रियांक ते चड मुखार दवरना. दादल्यांकच जाल्यार हांगा जेजूचो मोग केल्ल्यांक पळय जेजूच्या सांगाता कशें दाखोवन दिलां पळय. आतां हांगा मात्र आसलें न्ही ती जोहांच्या एवंजेलांत वचून 20 आनी वळ 25-27 ऐका. जॉन 20:25-27 कुर्सा मुळांत पर्यंत ती सांगत आसात भाव भयणीनो. ऐका जॉन 20:25-27. आमी सोम्याक पळयलो म्हणून जॉन 19:25-27. जॉन 19:25-27. हेणे जेजूची आवय ताचे आवयची बहीण क्लेओफासाची पतीण मरी आनी मगदलाची मरी. पळया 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 नांव परतून सांग. पळयात आतां मागीर मरी विशय मागीर आयकुया. तिका कशें जेजू तिचो संबंध सुरवेरतावन अखेर पर्यंत. कोण कोणती नांवां. जेजूची आवय. जेजूची आवय मरी. ताचे आवयची बहीण. आवयची बहीण क्लेओफासाची पतीण मरी. आनी एकली मरी क्लेओपासाची पतीण मरी. आनी मगदलाची मरी. आनी मगदलाची मरी पुऱ्या मरी येत. त्या काळात दुसरी नांवां नासतली म्हणून मोरी मोरी मोरी. जेजूची आवय क्लेओपासाची पतीण मगदलाची मोरी. वाचती ताच्या कुर्सा बगलेन उबी आसली. पळयानी कुर्सा बगले पर्यंत मरी मगदलेन थंय पर्यंत आसा. ताच्या उपरांत जीवन जाल्या उपरांत आतां आमी पळय थंय आसा. पूण जेजूची आवय केदना जावन केदना पर्यंत जेजू सवें आसा. लुकाच्या वांजेलांत आवास्वर 1:26 लूक चॅप्टर 1:26 कितें म्हणटा. 6व्या म्हयन्यान देवान गाब्रिएल दुताक गलिलियाच्या नजरेत नांवाच्या एक शहरांतले कांकवारी सरशी पाठयलो. हिका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नांवाचे एक दादल्या लागीं करार जाल्ले. त्या कांकवारीचें नांव मोरी. त्या घडयेत हांव न्हू पळया न्ही ती प्रसूत जाल्ल्या घडये. ती प्रसूत जाल्ली कोणाक कोणाक जेजू पळय मू. तरी पयलो संबंद जेजू कडेन कोणाचो. जेजू सवें पयलो संबंद कोणाचो. या जेजूचो मनीस जाल्ल्या मनशा रुपार संवसाराक आयिल्ल्या जेजूचो पयलो संबंद कोणा कडेन. हांगा आवय बापा विशयान हांव शिकोवन दिताना तुमकां समजता. ह्या इनरी लिंगा वेळार तुमकां समजता कोणाचो पयलें संबंद जेजूक आपल्या आवय सवें. पयलें संबंद हर एका मनशाक आपल्या आवय सवें.
देखून चवथोवपाचें सत्संग नियाळ दितना सांगचें तुज्या म्हज्या आमच्या पेल्या पैकी पयलीं जावन आवय आवय बापायक मान दे उतरांक तांच्या कान दे केदींच तांकां दुखय नाका मोगाक तांच्या स्थान दे केदींच तांकां दुखय नाका मोगाक आतां मरी असो संबंद पळया जेजू खूब प्रसिद्ध जाल्ल्या घडये येता ओडोल तुमी आयकलें खंय पर्यंत खावनेन तावन खुर्सा पर्यंत खुर्सा मळी आसा देखून ते एक गीत आसा न्ही खुर्सा मळी मोरी माता आयकला म्हूण एक आवय जावन पळय तिणें मोदें जावन तुजें काम तूं कर रे म्हजें काम हांव करता म्हणून जावं परो जेन्ना जेजून तिका सांगलें लुकाच्या वांजलांत वचो 2 आनी वळू 7:8 ती कंत काडटा 3 दिसा उपरांत तो देवाळांत तांकां मेळटा आनी ती कंत काडटा अशें कित्याक केलें पुता म्हणून जाल्यार तो कितें म्हणटा आयका लूक चॅप्टर 2 वर्स 48 ताका तें पळोवन ताची माय बाप अजाप जाली तवळ ताची आवय ताचे लागीं म्हणाली पुता तुवें आमकां अशें कित्याक केलें 12 वर्सांच्या प्रायर जेजून ताची कितें परगट जिणेस सुरू करूंक ना 12 वर्सांच्या प्रायर जेजून ताची परगट जिणेस सुरू करूंक ना केदाळ केल्ली 30 वर्सांच्या प्रायर जुवांक लागचें पयस स्नान घेवन जॉर्दान न्हंयतलो भायर येतास देवाचो प्रेरकात मुजेर आसा म्हणून थंय तावन वयमू दुबल्यांक बरी खबर परगट वयमू पूण 12 वर्सांचो आसतना तो खंय आसतालो देवाळांत आसतलो आतां एका 3 दिसा उपरांत ताका तें पळोवन ताची माय बाप अजाप जाली तवळ ताची आवय ताचे लागीं म्हणाली पुता तुवें आमकां अशें कित्याक केलें तुजो बाप आनी हांव व्हड कंती दुकान तुका सोदून आशिल्लें हांव पण थंय जाल्यार 12 वर्सांचो भुरगो जाल्यार आवय सोदून येता आवयक भुरग्याची कंत आसा जावं पळय जेजू आवय वनी चड बापाक लागीं आसा कोण कित्याक मागीर तो सांगता न्ही मुखार एका ताची जाप कितें ताणें जाप दिली कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेणा आशिल्ल्यात पळया भाव भयणीनो जितलो संबंद जेजूक बापा सवें आसलो तितलो संबंद तुका आनी म्हाका ह्या मरयेक जेजू सवें ह्या हेरांक म्हळ्यार मनशाक जेजू सवें आसूंक जाय जेजूचो संबंद कोणा सवें आपल्या आवय वनी चड बापाय वनी चड ताचो संबंद कोणा सवें आसलो बापा सवें आसलो वय देखून तो कितें म्हणालो कित्याक तर हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय तुमी नेणा आशिल्ल्यात ताणें उलयलेल्या ह्या उतरांचो पुरो वयमू आतां पळया आवय वनी चड बापाय वनी चड जेजूचो संबंद कोणा कडेन सर्गीच्या बापा कडेन वयमू तरी हांगा मरयेचो संबंद कोणा कडेन जेजू कडेन वयमू देखून संवसारी जिवितांत भाव भयणी तुजो आनी म्हजो संबंद अशें जेजू सवें आसूंक जाय कशें जेजूचो संबंद बापा सवें आसलो आतां जेजू सवें आमचो संबंद आसत जाल्यार हाज्या पयलीं हांवें तुका सांगलां आमी क्रिस्ताचे आनी क्रिस्त देवाचो वयमू आपापीस आमी बापा सवें संबंद दवरून घेता ना जेजू सवें एकवटल्यार आमी बापा सवें एकवटलेल्या बरी वयगी न्ही जेजू सवें आमी एकवटल्या पवित्र आत्म्या सवें एकवटलेल्या बरी वयगी न्ही जेजू सवें आमी एकवटोंक ना जाल्यार बापा सवें एकवटोंक सादगी पवित्र आत्म्या सवें एकवटोंक सादगी सादत ना देखून तूं जेजू एकवटांत रावचें जेजू एकवटांत रावचें चड गरजेचें देखून तुमच्या संवसारी जिवितांत तुमी घोव बायलांनी एकामेका कितले तुमी लागीं आसा ताज्या वनी चड घोवान जेजूकय बायलेनी जेजूक चड लागीं आसचें चड गरजेचें भुरगीं बाळां आवय बापाय कितले लागीं आसा ताज्या वनी चड भुरगीं आनी जेजूक लागीं आसचें चड गरजेचें तुमी एका सेवाक कितले लागीं आसा ताज्या वनी कितल्याकी वर्त्या मापान जेजूक लागीं आसचें ताका तुमचो कन घेवचें चड गरजेचें तो संबंद जोडीचे हांगा स्त्रियो आमकां ती देख दितात जावं दी मोरी जेजूची माता जावं दी मोरी मागदलेन जावं दी कोण ती सुजान्ना जावं दी हेर जुआन्ना आनी कोण हेर स्त्रियो आतां फाटी यायच्या शुभ वर्तमानीक आनी वाचती वळ ही आपल्या दुडवा बदकान जेजूच्यो आनी ताच्या शिसांच्यो गरजो सुदारसिताली भाव भयणीनो जेजूच्या मोगान तूं आसा एकवटान तूं आसा जाल्यार तुका जेजूच वाड दाखयता आनी ह्या स्त्रियांनी कितें केलें ह्या स्त्रियांनी जेजू सवें आसलेल्या स्त्रियांनी कितें केलें वाचती वळू परत्यान ही स्त्रियो आपल्या दुडवा बदकान न्ही कोणा कोणाचे सोरनांड
आपल्या दुडवा बदकान जेजूच्यो आनी ताच्या शिसांच्यो गरजो सुदारताली. जेजूच्यो आनी ताच्या शिसांचो जेजूचे शीस खरे शीस जेजू कोणेक कोटल्या जेच्या त्या सेवेंत आसात मात न्ही सुवार्थ प्रगट करनासत राजा खातीर वावर करनासत तांच्यो गरजो सुदारताली. ती कालें सुवार्थ प्रगट करिनातली करतली पूण ती सुवार्थ प्रगट करतली करनेन काल इस शिकोवन हांव आयकोन आसलो सांजेर. आतां पवित्र आत्म्याची देणी व्हरती की पवित्र आत्म्याची फळां व्हरती तुमी सांगा. आमी सेवाक देण्यांनी भरल्या तुमी भावार्थ फळांनी भरल्यात. देणी व्हरती की फळां व्हरती सांगून भियेतात. कोरिंथीकांच्या बयल्या पयल्या पत्रांत अवस्व 13 वळी कितें म्हणटा आयका. 1 Corinthians chapter 13 verse 1 कितें म्हणटा आयका. मनशांच्या आनी देवदूतांच्या सर्व भासांनी उलयन तरी सर भासांनी उलोवंक तुका देणे मेळना जाल्यार मुजे थंय मोग ना जायत तुजे थंय मोग ना जाल्यार हांव आवाज करतले वाटले बरी. कितली देणी आसोनी आस पवित्र आत्म्याची सबार कितली नवो देणी सगळी देणी तुका आसोनी तुजे थंय हे पवित्र आत्म्याचें फळ ना जाल्यार मोग म्हणलें. हांव आवाज करतले वाटले बरी किणकिणतल्या तळा बरी किणकिणतल्या एका तळा बरी प्रभात करचे देणे म्हाका आसा आनी गुपित संगतीची परिपूर्ण जाणवाय म्हाका आसा. वा एक कडेन सो पर्वत आनी वो पर्वत अनेक कडेन वसोसी करची ताका कितें म्हणटात आमी परमोवची सकत म्हाका आसा. भावार्थ म्हाका आसत तरी भावार्थ म्हाका आसा जाल्यार मुजे थंय मोग ना जायत जाल्यार फळ जावन आसचें मोग जावं दी उरलीं फळां जावं दी ना जायत जाल्यार हांव कांयच न्हय. ह्यो स्त्रियो हांव कित्याक तुमकां असो दाखलो दिता. ह्या स्त्रियां थंय पवित्र आत्मे देणी नातलें जावं परत सुवार्थ प्रगट करची ह्या भावार्थाक साक्ष जावची. पूण ह्या जेजूक वळखल्या जेच्या कोटांचर स्त्रियां थंय पवित्र आत्म्याची फळां आसली. तो खरो मोग आसलो देखून ह्यो स्त्रियो कितें करताल्यो जेजूच्यो आनी ताच्या शिसांच्यो गरजो सुदारताली. आतां एक मात्र न्ही फळ एक म्हाका मोग मात्र आसा म्हणल्यार मोग उपरांत जायती मातसो मोग आसतना आतां ती सेवा केल्या बरें संतोश सांगिना. वडोली बाबा एंड्रून हांगा स्तुती गायन चलोवन व्हरतना राहुल गांधीचो उल्लेख केलो वयमू कितें म्हणून म्हजे थंय मोग म्हजे थंय सगळ्यांकी समान रितीन मान म्हजे हांव कालतेपण वयमू वय की न्ही. आतां तुजे थंय मोग आसा जाल्यार मोग आसो आनी एक कितें म्हणटात गुर्तू मोग आसल्या कडेन संतोश आसता. तूं मोगाची सेवा करता जाल्यार सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय. सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया दुनिया देवा सुरूया. सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया दुनिया देवा सर्वेस. हांव कितें सांगूं सोदतां म्हळ्यार भाव भयणीनो शिसांवनी चड ह्यो स्त्रियो ताज्या जेजूच्या मिसावांत भागीदार जावन आशिल्ली. ती शिसांच्यो आनी जेजूच्यो गरजो तीर्सिताली मोगान. देखून आज हें गरजेचें जावं पळो आमकां देणीनांत उतार प्रगट करूं आमचे थंय देणीनांत भावार्थाची हें उसारणी करूं आमचे थंय देणीनांत पिडा गुण करूं आमचे थंय देणीनांत जावं पळो प्रवाद करूंक. पूण ह्या स्त्रियांक पळया तांणी प्रवाद करूं ना तांणी सुवार्थ प्रगट करूं ना पूण तांणी सेवा केली मात्र न्ही. आपोस्तलाच्या कृत्यांत अवस्वर 2:40 आनी 2 कितें म्हणटा. Acts chapter 2 verse 42 सोमेस्त दमदुताची शिकोण ऐकूनच्यान भावपणाच्या एक तरा पळया न्ही शिकोण कोण दिताले देवदूत आमचे कोण दमदूत दिताले वय मो पूण सोमेस्त कितें करतली उंडो मोडच्यान शिकोण आयकोनच्यान
बावपणाच्या बावपणाच्या एकतारांत उंडो मोडच्यान उंडो मोडच्यान आनी मागणे करच्यान वांटेली जावच्याक तिरासणेन आपलो वेळ करसितली. देखून ते म्हजे कांतार आसा न्ही सर्गीच्या राजा तावन आयला बेसाव जेजूच्या सावळेंत आमी जियेवन आसाव. सर्गीच्या राजा तावन आयला बेसाव जेजूच्या सावळेंत आमी जियेवन आसाव. सताच्या वाटेन आमी सोलोवन आसाव सर्गीच्या राजाक आमी राखोवन आसाव. सताच्या वाटेन आमी सोलोवन आसाव सर्गीच्या राजाक आमी राखोवन आसाव. सर्वांच्या एकतारांत सगळ्यांच्या संतोषांत पेल्याच्या गरजांत आमी पावोवन आसाव. सर्वांच्या सगळ्यांच्या संतोषांत पेल्याच्या गरजांत आमी पावोवन आसाव. सोम्याच्या मिसावान क्रिस्ताच्या सेवकांक बरे मन आमी दाखोवन आसाव. सोम्याच्या मिसावान क्रिस्ताच्या सेवकांक बरे मन आमी दाखोवन आसाव. आज ह्या स्त्रियांनी तेंचें बरें मन दाखयलें. खरो मोग तांणी दाखयलो, खरो त्याग तांणी दाखयलो. देखून तूं तेदाच्या काळार मात न्ही आतांच्या काळार जाल्यार भाव भयणी न्हू मागण्यान कोण मुखार आसा दादले गे स्त्रियो. आपोस्ताच्या कृत्य वचवर 1 आनी वट 14 कितें म्हणटा आयका. आपोस्तालान सांगता पळय कशें जेजूच्या त्या मिसावांत ताची आवय आनी तूं कितें जाता मेथर जाता आयका. आपोस्ताची कृत्य वचवर 1 वट 14. आनी जेजूची माता मेळोन थोड्यो स्त्रियो मात्र आनी थोड्यो स्त्रियो आनी जेजूचे भावी तांचे सवे आसले. जेजूचे भावी आनी थोड्यो स्त्रियोय जेजूची माताय तांचे सवे आसले. अशें ते एका मोनान कळनासतना मागणे करीत आसले. काली बायलें काम करूंक मात्र न्ही जेवण जाल्यार आयदनां धुवंक मात्र न्ही कुंडली धुवंक हांड्यो धुवंक मात्र न्ही. जेजूची माता धरले हे स्त्रियो धरल्यो जेजूचे भाव धरले शिसा सांगता मेळोन एक मोनान एका मोनान कळनासतना मागणे करीत आसले. आमकां देवाची उतर दिवंक नासले पूण मागण्यान ती सांगता मेळटली. आमी वाचता न्ही तुम्ही परतून वाचता आत्ता वाचले तूं Acts chapter 2 verse 42. देवाचे उतर आयकोनच्यान दोनदूताची शिकोण आयकोंक बावपणाच्या एकतारांत उंडो मोडच्यान आनी मागणे करच्यान वांटेली जावच्याक तिरासणेन आपलो वेळ करसितली. हांगा तशें जाता. हांगा तुमी हांगा शिकोण आयकतात की ना मागणे करतात की ना सांगा. आमी एकामेकाच्या गरजांत पावता की ना उंडो मोडता की ना पयस बलिदानान भाग घेता की ना. सुरविल्ल्या क्रिस्तांवांनी तेंच केलें भाव भयणी न्हू. तांणी देवाचें उतर आयकलें तांणी सांगता मागणें केलें मात्र न्ही तांणी कम्युनियन म्हणटा. कम्युनियन म्हळ्यार सांगता एकवट जोडलो मात न्ही उंडो मोडलो. जावं आतां मिसाच्या बलिदानाचो एक गुर्त उंडो मोडचो पूण त्या दाळकार करताले जावं पळय जेजून मोडिल्ल्या बरें उंडो मोडटले. आतां थोडे न्ही अन्य कितें म्हणटात प्रोटेस्टंट आनी पळय ते अशें मिसाचें बलिदान भेटयनात. ते काली हें तुमी म्हज्या उडासा करा म्हण कितें करतात उंडो मोडटात वणटात आनी दाकांचो रोसी वणटात. दाकांचो रोनी दाकांचो रोस तुमी चिंतन करा दाकांचो सोरो वाडटात म्हणून. सगळ्यांक ल्हान ल्हान एक उंडो दितात आनी ल्हान ल्हान एक तो कप्पांनी दाका रोसी दितात आनी ताज्या पयलीं मागणें करतात आनी ते उडास काण उंडो मोडतात. आनी हांगा सुरविल्ल्या क्रिस्तांवान तेंच केलें. तातूंत आसलो प्रधान याजक आसलो गी श्रेष्ठ याजक आसलो गी नासलो गी उर्दू मेळ्ळो कोणी आसलो गी पदजिरी आसलो गी
परत्यान वास ऐका देखून सबारपणी भावा भयणीनो त्या दाळचे देवाक मानवाला खंय आनी देवाक चड मानवाला खंय आनी तांच्या खाळजाच्या गुंड येता ते उपसाला खंय ऐका परत्यान वास ती वळ सोमेस्त दमदुतांची शिकवण ऐकोवच्यान भावपणाच्या पयलें शिकवण ऐकोवची आनी ती शिकवण ऐकले पण भावपणाचो एकतार उंडो मोडसो आनी मागणे करचें वांटेली जावच्या तिरसणेन आपलो वेळ करसितली आमी कशें हांगा शुक्रार सनोर तिरसणेन आमचो वेळ करसिता वय की न्ही सकाळीं 8 ते 4 म्हणसर इल्लोसो वेळ की सो 8 वरां 2 दीस आनी आदल्या हप्त्यान 10 दीस आदल्या हप्त्यान कंटिन्युअस कितले दीस पळय भाव भयणीनो आज खाली खंय एक पोटी न्ही वर्सा पोटी न्ही देखून सुरविल्ल्या क्रिस्तांवांनी तेंच केलें त्या वेळार मात्र आमचो एकवट वाडटा आनी सडटा पयले एकवट कोणा कडेन जेजू आमकां कोणा सो एकवट येता बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवट संतोषान आतां ह्यो स्त्रियो मात न्ही जेजूक वळखून जेजू फाटलो केल्ल्यो जायत्यो स्त्रियो आसात मागीर आसात आतां जुवांच्या वांजेलांत आमी वचता वचप 4 आनी वळ 21 कितें म्हणटा जेजू कोणा कडेन उलयता पळय जॉन चॅप्टर 4 आनी वर्स 21 जेजून तिका म्हणलें म्हजें उतर सतमान बाई ह्या दोंगराक जावं जेरुसलेमाक जावं वचनासतना आराधन करचो वेळ येवचो जालो कोण उलयता कोणा कडेन सामार्याची स्त्री जुदेव स्त्री न्ही पळया जेजू सामार्याच्या स्त्री कडेन उलयता मात्र न्ही ती स्त्री कितें म्हणटा ताचे पयलें 19वी वळ ती स्त्री पयलें जेजू कितें म्हणटा ऐका स्त्रियेन ताका म्हणलें सायबा तूं प्रवादी म्हूण म्हाका आतां कळ्ळें वय पयलें ती जेजू कितें वळखता प्रवादी म्हूण वळखता आमचे पुर्वज ह्या दोंगरार देवाक आराधन करतले पण तुमी जुदेव ताका जेरुसलेमान मात्र आराधन करचें म्हूण सांगतात एकली समार्या गारेकलो जुदेव खाली 2 कितें म्हणटात दुसऱ्या धर्माचे आनी दुसऱ्या खंयचे म्हणटात संस्कृतीचे दुसऱ्या जातीचे तो संबंध सुरू पूण जेजू कितें म्हणटा तिका मुखार ऐका जेजून तिका म्हणलें म्हजें उतर सतमान बाई ह्या दोंगराक जावं जेरुसलेमाक जावं वचनासतना आराधन करचो वेळ येवचो जालो तुमी नेणा आसलेल्याक आराधन करतात आमी जाल्यार जाणा आसलेल्याक आराधन करता उलयतना मागीर मुस्ता ती 25वी वळ ऐका आतां त्या स्त्रियेक कोणेंगे सांगलां एकलो येवचो आसा कोण तो म्हणून ऐका 25वी वळ 25 स्त्रियेन ताका म्हणलें क्रिस्त म्हणटात तो मागलोलो येता म्हण हांव जाणा तो येतस सकट संगती आमकां सांगतलो काय खबर आसा एकलो येतलो क्रिस्त म्हणलो त्याला येल्लो मागलोलो अभिषेक जाल्लो एकलो येतलो आनी तो येतो सकट आमकां सांगतलो पळया जेजून म्हणलें हांवूच तो तुजे लागीं उलयता तो जेतना जेजू तिका आपणाची वळख दिता उपरांत तेंत 29 ऐका ती कितें करता येया हांवें केलां तें सगळें म्हाका सांगलेल्या एक मनशाक पळया होस्त क्रिस्त जायत काय इतलें आयकून शहराचो लोक जेजू सरशी आयलो पळय न्ही जेजूची वळख जाल्ली तक्षण ती धांवता आनी हेरांक सांगता जेजूची तिका खरी वळख जाताना ती धांवता आनी हेरांक ती सांगता ताच्या उपरांत तेत्ता वचनात लोक कितें म्हणटा निमाणे 40 आनी 2 तूं सांगताय देखून न्ही तवळ ते स्त्रियेक ते म्हणाले तूं सांगताय देखून आमी आतां सतमानताव न्ही ताणें उलयिल्लें आमीच आमच्या कानांनी आयकलें देखून संवसाराचो सडवणदार तस्सो म्हूण आतां आमकां स्पश्ट जालें तरी समार्याकारांक पयलें सुवार्ता दिल्ली कोणें ह्या समार्याकारांक जेजू हाडलें कोणें समार्याच्या स्त्रियेन समार्याच्या स्त्रियेक जेजूची वळख जाता ती धांवता आनी त्या लोकांक सांगता ये आनी पळया पळया न्ही कशी तिका जेजूची वळख जाली आनी वळख जाल्ल्या उपरांत ती धांवता आनी आपल्या लोकांक सांगता आनी तांकां आपोवन हाडटा जेजू सरशी आनी लोक आयल्या उपरांत जेजू खुद्द ते आयकल्ल्या उपरांत तिणें सांगल्या वरवीं न्ही ते जेजूक वळखतात तांणी जेजूक आयकल्ल्या वरी आतां साबार जाण हांव पुरो आज हांगा आयल्यांत थोडी पयले फावटी आयल्यान जावं पुरो कोणी आपोवन हाडलां पूण हांगा आयिल्ल्या उपरांत
पयलें जावं पुरो हांगा येवंक कोणी सांगलें देखून ते आयल्यात पूण हांगा आयिल्ल्या उपरांत आयकल्ल्या उपरांत वय मू आयकल्ल्या उपरांत सगळ्यो दीस आयकल्ल्या उपरांत आपोवन हाडल्यांक ती कितें म्हणटात तूं सांगताय देखून न्ही तूं सांगलें देखून न्ही आमी ताणें उलयल्लें आमी आमच्याच हांगा कानांनी खुद्द देवाचें उतर आयकलें ताणें उलयलें आमी आयकलें देखून संवसाराचो सोडवणदार तोच म्हूण आतां आमकां स्पश्ट जालें. इतलेंच काम आमी सांगून हाडचें आयिल्ल्या उपरांत आयकून तांणी सत मानचें सत मानल्या उपरांत तुवें सांगलें देखून ती जेजू सगळ्या राहतात न्ही तांणी जेजू खुद्द आयकलो पळयलो. आतां जुवांचे 2:30 वय मू आमी वाचता न्ही जुवांच्या वांजेलांत अवस्वारी 1:30 आनी 5 गी जॉन चॅप्टर 1 दुसऱ्या दिसा 35 जेजूचे पयले दीस दुसऱ्या दिसा जुआंव आपल्या 2 शिसां सांगता नव्यान ते उबो आसलो तवळ ताणें जेजूक तेणेच्यान समकोन वेताना पळयलो. पयले जुवांवचे शिस जुवांव सांगत आसात आनी जेजूक समकोन वेसो सोलोन वेसो पळयलो आनी म्हणलें पळया देवाची शेळी. खाली जुवांव न्हू जेजूची वळख करून दिली ह्या दोगां शिसांक अरे ही देवाची शेळी. ही ताची उतरां आयकले 2 शीस जेजूचो पाटलाव करून गेले. जुवांव सोडटात जेजूक धरतात. पयले कोणाचे शीस जावन आसले ते पूण जेजूक पळयल्या उपरांत जेजू फाटल्यान गेल्ल्या उपरांत जेजूक वळखल्या उपरांत असो असलो परिणाम असलो प्रभाव तुज्या आमच्या जिवितांत जायचे भाव जावं पण आमकां आपोवन हाडला कोणेंगी पूण आज तुवें म्हाका सांगलें देखून न्ही तुवें म्हाका आपोवन हाडलें देखून न्ही हांवें खुद्द आयकलां देखून हांवें खुद्द पळयलां देखून हांव खुद्द जेजू रावलां देखून हांव सत मानतां. तो भावार्थ तुजे ते म्हजे ते आमचे ते उपसाचे. D.L. मोडी म्हणलो एकलो व्हडलो सेवाक प्रिचर एक दीस तो कितें करता म्हळ्यार अशें चलोन येता रस्त्यार चलोन येता एकलो ताका अनामिका म्हणटात पळय अनामिका म्हळ्यार वळख नासलो मनीस मेळटा ताका रावयता आनी तो म्हणटा हळे ताका रावन तो म्हणालो जेजूस लव्स यू म्हणालो जेजूस लव्स यू म्हणालो जेजू तुजो मोग करता म्हणालो. तितलें म्हणटास थंयच रावना तुवें जेजूक समी म्हणून वळखल्यार तुका साल्वेशन आसा म्हणालो तुका तुज्या आत्म्याची बाचावी आसा म्हणालो तुका आत्म्याची बाचावी आसा मात्र न्ही तुका ससनाचें जिवीत जेजू दिता म्हणालो. आनी तूं जेजू तुजो मोग करता जेजू तुवें सत मानल्या तुका कितें बाचावी आसा मात्र ससनाचें जिवीत आसा म्हणून अशें लेक्चर दितना उबें रावन हो म्हणालो मायंड युअर बिझनेस म्हणालो. हो मनीस कितें म्हणालो D.L. मोडीक मायंड युअर बिझनेस तूं तुजें काम कर म्हणालो. तेन्ना D.L. मोडी म्हणालो दिस इज माय बिझनेस दिस इज माय बिझनेस हेंच म्हजें काम म्हणालो. कितें तें जेजू म्हजो मोग करता जेजू म्हजो मोग करता म्हजो जेजू तो तुजो मोग करता जेजू तुजो मोग करता जेजू तुजो मोग करता तुजे सवें आसा जेजू तो तुजो मोग करता जेजू म्हजो मोग करता जेजू म्हजो मोग करता म्हजे सवें आसा जेजू तो म्हजो मोग करता. आपलो ल्हानसो एक धाकलो भाव भयण D.L. मोडी जेजूच्या मोगान भरला तो खरेंच जेजूक वळखला ताचें सगळें काम सगळें मिसांवत कोणाक दिवचें. अमेरिकांत तुमी हाजे विशयांत आयकलां कोण ना तो नावार्दीक एकदम नावार्दीक प्रिचर नांव विसरलो बिली ग्रामा विशयान तुमी आयकलां जावं पुरो व्हडलो नावार्दीक हो सुवार्थकार तो अमेरिकांत आनी ताका बेस्ट बिझनेसमॅन ताका एवॉर्ड दिलें खंय. बिली ग्राहमाक सगळ्या अमेरिकांत बेस्ट बिझनेसमॅन म्हणून ताका एवॉर्ड दिलें आनी बिली ग्राहम बिझनेसमॅन न्ही. आतां बिझनेसमॅन म्हळ्यार कितें बिझनेसमॅनाक एक एवॉर्ड मेळ्ळा जाल्यार अर्थ कितें ताज्या बिझनेसांत कितें म्हणी ताणें प्रॉडक्ट आसताचे प्रॉडक्ट म्हाका कळ्ळें न्ही ताणें कितें सोदून काडल्यो वस्तू की ताणें तयार केल्ल्यो वस्तू आसताच्यो वय मू त्यो मागीर कितें आतां मार्केटीन घालून न्ही बिझनेस वय मू खंयचें जावं दी हार्डवेअर जावं दी आनी खंयचें जावं कितें आयस्क्रीम जावं दी या कोको कोला जावं दी बिझनेस वय मू
एक प्रॉडक्ट वय मग पूण वो बिली ग्रॅहम तो बिझनेसमॅन न्ही आसलो जाल्यार ताका बेस्ट बिझनेसमॅन म्हणून ताका अवॉर्ड दिले अमेरिकान. कित्याक जाणान गे ताज्या हातांत एक प्रॉडक्ट आसलें काय, ताज्या हातांत एक प्रॉडक्ट आसलें आनी तें प्रॉडक्ट तो सगळ्या अमेरिकांत तो सगळ्यांक मेळा अशें करतालो काय. आनी ताज्या हातांत आसलें प्रॉडक्ट कितें कोत्ता साल्वेशन इन जीसस. साल्वेशन इन जीसस. जेजू तें सोडवण. हे सोडवणेचे उतार घेवन तो सगळ्या अमेरिकांत मिलिया लोकांक आनी तो जायते विडियो आमी पळयल्यात. सगळ्या स्टेडियमांत जागो ना, व्हडल्या मैदानांनी व्हड मैदानांनी उक्त्या मैदानांनी मिलिया गटले लोक कुर्सतालो. आनी ताजें प्रॉडक्ट कितें आसलें? सॅल्वेशन इन क्रायस्ट. जेजू थंय तुका आसा सुटका सोडवण. ते हांव कितें सांगता तें केदार जाता तुजे कडेन कांय ना. म्हजे कडेन आतां जुवांव न्ही पेद्रू ते टॅम्पलाक वेताना न्ही ब्युटिफूल गेट ते एकलो कोण आसलो? तोंटो आसलो वय मू, भिकारी आसलो वय मू, भीक मागतालो वय मू. ताणें कितें म्हळें? अवस्वर 3 आनी 5 घे का Acts chapter 3 verse 5. तो तोंटो आपणाक कांयपणी मेळटलें म्हूण चिंतून दोळे वाटान तांकां पळोवंक पडलो. तेदवा पेद्रून ताका म्हळें रुपयानी भांगार म्हजे लागीं ना. रुपया ना म्हजे कडेन, भांगार म्हजे कडेन ना, पूण जें कितें म्हजे लागीं आसा तें हांव तुका दिता. नजरेतच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल. खंयचे एकांतार आसा ना भांगारा इल्ला बेळ्ळी तें दुसरें. ಬಂಗಾರ ಕೇಳಲಿಲ್ಲ ಬೆಳ್ಳಿಯ ಕೇಳಲಿಲ್ಲ ವಾ ಕೇಳಿದನಯ್ಯ ಆಸ್ತಿಯ ಕೇಳಲಿಲ್ಲ ತಸ್ತು ಕೇಳಲಿಲ್ಲ ಹೃದಯವ ಕೇಳಿದನಯ್ಯ. तेंच तुजें भांगार ताका ना. काज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलें आसिसीच्या फ्रांसिसान कितें म्हणलें तुजो आस्त तुजी बदीक तुजो दुडू आसा जाल्यार दुबळ्यांक दी आनी देवान दिल्ली दी न्ही तुका आसा जाल्यार ती घेवन ये सोम्याच्या सेवेक म्हणून. हाज्या पयलीं हांवें उलो दिला वय मू. तुजे पयशे नाका, तुजे आस्त नाका, तुका देवान दिल्ली कितें देणी आसा जाल्यार ती घे आनी ये सोम्याच्या सेवेक. देवान तुका जानवाय दिल्या ती घेवन ये. देवान तुका टॅक्निशियन केला ती घेवन ये. तुका मॅकॅनिकल केला ये. इलेक्ट्रिशियन केला ये. प्लंबर केला ये. कार्पेंटर केला ये. तुका बरो सिंगर केला, डान्सर केला ये. हांगा गेले डान्स करूंक बरो. तुका रांदपी केला ये. सोम्याच्या मोगान सेवा दिवंक ये. हांगा त्या स्त्रियांनी तशी सेवा केली. आपल्या दूड बाबत खान वय दूड जायते जाण दितात न्ही. दूड दिले आसतना न्ही पूण दूड दिनासतना तुकाच तूं दिताय. आज भेटयता जेजू आज भेटयता त्या दाळा मात्र म्हण येता हांव जेजूच्या मोगान भरला. हाजे पयलें शिकोवणेंत आयकलां न्ही एलिया सरस्प्रच्या उर्बेन बरयल्लो. कितें बरलो? एलिया सरस्प्रच्या उर्बेन बरयल्लो. तूं आनी हांव जेजूच्या तुमी फील ऑफ द ब्लँक कर. हांव सांगना खंय गी एक फूट येता न्ही गी कोणी वत्ताय केल्यार मात्र गी मरी मगदलेन आतां चली उर्बा कोणी येवन दिता आना रावून दिता खंय हांव वेता घरा हांव सदांच रावता बापूच्या घर. हांव थंयसर मेळटा जेजूच्या हांव येता देता. कांतार तुमकां येता न्ही गे कोणी येवन दिता. दुसरी पदां बरीं आसात. हांव सायबा पोलतोडी वेता थंय वता कोणी येना जाल्यार म्हणणी हांव काजाराच्या माटवाक वेता. हांव थंय रिसेप्शनाक वेता. हांव खंय थंय हांगा काजाराक वेता. हांव थंय खंय रोसाक वेता. तूं येना बोस म्हाका कितें म्हणून.
व्हडली भावान सांगलें भायले खातीर न्ही जेजू आयिल्लो म्हजे खातीर, म्हज्या तुवे खातीर न्ही आयिल्लो म्हजे खातीर वय मू था न्ही चिंतीचे तांचे खातीर आयिल्लो म्हणून. हांवें तांचे खातीर चिंतल्या कांय जायना. व्हडलो बाबा येवन सांगू ना वय मू वय की न्ही. तांचे सोडून तांच्या हातांत आसा वय की न्ही. बाबाच्या हातांत आसा गे. म्हज्या भावांचे सोडून म्हज्या हातांत आसा गे. तांच्या हातांत आसा. म्हजी सोडून तुमच्या हातांत आसा गे. ना तुमचे सोडून म्हज्या हातांत आसा गे. ना तुमच्या हातांत आसा. देखून एकले आनी ही उर्बा घेवन आयला मात. देखून तूं आतां ही उर्बा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें उपजाचें जाल्यार आयच्या पयल्या वाचपांत तें सत तुवें पयलें मानून घे जाय. खाली संवसारांत तुजें जिवीत काबार जालें म्हळ्यार ही उर्बा तुका येना. ऐका कोरिंथीकांच्या पहिल्या पत्रांत पयलें पत्र वचो 15:12-20 1 Corinthians chapter 15 verses 12 to 20 वयर कितें म्हणलां. मेल्ल्यांचे पुनर्जीवनपण. जिवंतपण आसा म्हणल्यार पयलें सतमान. तुज्या जिवंतपणा खातीर, तुज्या ससण्याच्या जिविता खातीर. लुकाच्या वांजेलांत वचोन 1 आनी 40:2 एकटी वचून काड. जेन्ना मरी एलिझाबेथीक भेट करता, एलिझाबेथ कितें म्हणटा ऐका. लूक चॅप्टर 1 and verse 42. व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, व्हडल्या ताळ्यान एलिझाबेथ म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव. स्त्रियां भितर तूं सदैव. सदैव म्हळ्यार कितें. स्त्रियां भितर तूं सदैव मात्र न्ही मुखली वळ कंप्लीट कर. आणि सदैव तुझे कुशीचे फळ. तुझे कुशीचे फळ सदैव तुय सदैव म्हणटा देवाचे उतर. सदैव म्हळ्यार कितें. सदैव तूं सर्गार आसा. सदैव तूं वयल्या मळबा. सदैव तूं आतां आनी सदां. स्तुती तुका जय जय तुका देवा बापा सर्गींच्या. स्तुती तुका जय जय तुका जेजू क्रिस्ता सर्वांच्या. स्तुती तुका जय जय तुका पवित्रात्म्या त्रिंदादा. स्तुती तुका जय जय तुका सदैव तूं सर्गी राजान. सदैव तूं तुज्या नांवान. सदैव तूं सगळ्या गांवान ससनाच्या ससना. सदैव तूं सर्गी राजान. सदैव तूं तुज्या नांवान. सदैव तूं सगळ्या गांवान ससनाच्या ससना. स्तुती तुका जय जय तुका देवा बापा सर्गीच्या. स्तुती तुका जय जय तुका जेजू क्रिस्ता सर्वांच्या. स्तुती तुका जय जय तुका पवित्रात्म्या बळवंता. स्तुती तुका जय जय तुका त्रिएक देवा. सदैव म्हळ्यार कितें. सदां काळ ससनाच्या ससनाक. तुजो म्हजो आमचो संबंध जेजू सवय क्षणीक तात्कालीक न्ही. तुजो म्हजो आमचो संबंध देवा कडेन खाली आतां म्हज्या बाळपणार मागीर म्हज्या म्हातारपणार तरणाटपणार म्हाका संबंध ना तसो न्ही. देखून हांवें मरी मगदलेन ज्या घडये तिका वळख जाल्ली वय मू तें आयच्या लुकाच्या वांजेलांत तुमी पळयतात. कालच्या हातूंत पळया अवस्वर 7 लुकाच्या वांजेला अवस्वर 7 आनी 30 आनी 7 कितें करता. 37 त्याच शहरान कोटेजिणेची येतेली एक स्त्री असली. जेजू फारिसेवाच्या घरा जेवणार आसा तें आयकून ती एक चंद्रकांती सिसलेन सुगंध तेल घेवन आयली आणि ताच्या पांयासरशी फाटल्यान रावून रडोंक लागली. आपल्या दुखांनी तिणें ताचे पांय भिजयले. आपल्या माथ्याच्या केसांनी ते पुसले. तांचो उमो घेतलो आनी परमळीक तेलान ते माखले. हें पळयल्लें फारिजेव कितें म्हणटात ओ मनीस. हें पळोवन जेजूक आपोवणे दिल्ल्या फारिसेवान आपणा इतल्याक म्हळें, हो मनीस निजायक प्रवादी जाल्लो जाल्यार आपणाक आपडलेली ही स्त्री कोण आनी खंयच्या कास्ताची पातकी म्हूण जाणा आसतो. फारिजेव तशें उलयतात. पूण ज्या स्त्री विशयान जेजू कितें म्हणटा 40 आनी 34 वळ. उपरांत ते स्त्रिये थंय परतोन सिमोंक तो सांगी लागलो, तूं हे स्त्रियेक पळयताय मू. हांव तुज्या घरा आयलो. तुवें म्हाका पांय धुवंक उदक दिलें नाय. तुवें पांय धुवंक उदक दिलें नाय. पूण तिणें म्हजे पांय दुखांनी म्हजे पांय तिणें आपल्या केसांनी पुसले. तुवें म्हाका उम्यान स्वागत केलो नाय. उमो दिवंक नाय. पूण तिणें हांव भितर सरलेले घडयेत हांवन म्हज्या पांयांक उमो दिवचो कळ्ळो ना. तुवें म्हज्या माथ्याक तेल माखलें ना. पूण तिणें म्हजे पांय सुगंध तेलान माखले. देखून हांव तुका सांगता, जायती तिची पातकां ती तिका बगसल्यान. वळ्यानी त्या घडयेत हांवन भाव म्हयन्यान मरी मागदलेन. इस्त्री आनी कोणी न्ही मरी मागदलेन. त्यात मरी मागदलेनाक धर नाडिल्ले. प्रद्वार आदारतना वय मग पात्रांक जेजून कितें म्हळें.
जॉन समजेला वचवर 8 आणि 11 जॉन चॅप्टर 8 वर्स 11. नादनिया म्हणाली ती जेजून तिका म्हणले हांवी तुजेर गुन्यांव मांडिना ओस आनी मुखार पातळ करिनाका. तिका जेजूचो खरो मोग मेळ्ळो लाभलो पातकां बोगसाली त्या घडी येता आनी पळया बाबा थंय जेजूतान पयस सरोंक ना. कार्य जालें वयस मेलो म्हणून जेजू तावन पयस सरोंक ना. त्या घडये तावन जेजूक निके पिल्या उपरांत जेजू जिवन जाल्या उपरांत पयलो भेटलो कोणाक मोरी मगदलेनाक. आनी थंयसरी तिका पळय आनी जिवन जाल्लो जेजू भेटता आनी थंयसर तिचे तें जिवंतपणाचो बरवसो तिका जोड दिता. आतां जिवंतपणा सावन पयलीं कळिल्लें कोणाक न्ही शिसांक. शीस भितर गेल्ले तो तिळून पळयतालो. पेद्रू गेल्लो जुवा पयलें गेलो पूण भितर वचूंक भियेलो काळोख म्हणून. मागीर पेद्रू गेलो इल्लो धैर्यादीक तांकां कोणी दिसलो ना. ते पळोवंक गेले जेजूचे निर्जीकूड पूण ते पळयल्यार ते थंय जावन गेल्यार उपरांत जिवन जाल्लो जेजू पयलें भेटलो कोणाक मोरी मगदलेनाक. कित्याक ज्या घडये तावन ती जेजूक वळखाल्ली त्या घडये तावन ती जेजूक चिटकोन रावल्ली. पळय न्ही आपल्या आवयक सयत तो दिश्टी पडना म्हणजे हांवें हांव पळय आवयक पयलें तें प्रवाद केला न्ही तो जातलो कोण सिमियोन प्रवाद केल्लो न्ही. पूण जेजो फाटलाव केल्ल्या स्त्रियां पैकी जेजो मोग केल्ल्या स्त्रियां पैकी मोरी मगदलेनाक कोणाची पातकां जायतीं तिची पातकां आतां म्हणून आमी आयकलें म्हणून पूण तिके चड तिका बोगसाल्यान. कित्याक ज्या तिणें दुकान गळोवन पांय भिजयले आनी ते केंसांनी पांय पुसून सुगंधीक तेलांनी ताका माखलें मात न्ही पांयांक उमेन दिले आनी जेजूक तिणें स्वागत केलें वयमू. आनी जेजून देखून हांव तुका सांगता जेजून तिका बोगस हांव तुका सांगता जायती तिची पातकां ती तिका बोगसल्यान तिणें दाखयलेलो ओर्तो मोगस आकाशाक. ये कारण केदार तुजी पातकां बोगसातात तिणें दाखयल्लो मोगस आकाशाक्स. जेन्ना तूं जेजू ओर्तो मोग करता जितली तुजी पातकां लेखाक धरिना तो. जसं तुमची पातकां बसून जेजू मोग करा जेजूची सेवा करा जेजूक विश्वासी रावा निमान श्वास पर्यंत ताका चिटकोन रावा. जिवंतपणाचो बरोसो दोन जियेया. आतां एका कोरिंथीयांक बरयलें पयलें पत्र वचवर 15:12-20 पर्यंत. मेल्ल्यांचे पुनर्जीवनपण तुजें म्हणजे आमचें हर एकल्याचें जिवंतपण आसा पूण कोणाक जेजूची वळख ना तांकां जिवंतपणाचो बरोसो ना. देखून आज बाबा संवसारांत संवसारी रितीन साबारतान देखून हांवें सांगलें न्ही गे बेजार करिनाकात. म्हाका केदाळचें ज्या घडये जीव कुडींतलो भायर वेता त्या घडये तूं संवसाराक मेलाय वय मू तुज्या कुडीक तूं मेलाय वय की न्ही. तूं थंय आसाय कुडींत आसाय संवसारांत आसाय ना. कुडींत आसतना तूं जेजू सवयेन जियेलाय तर ज्या घडये कुडींतलो तूं भायर गेलाय कोण तुका आपोवन व्हरता. जेजून सांगलां येतलो रावतलो तुका सांगा दितलो जिवीत तुजें आनी तें करतलो येतलो रावतलो सांगात घेतलो जिवितांचें बेसावांनी. मात न्ही हांव येतलो आनी खंयसर हांव आसा थंयसर तुका आपोवन व्हरतलो. आपोवन मेलांगी ना देखून उरलें आसा तें हांगा संवसारांत आसलेंचें काम ती कूड आसली मातयेक पावोवची. आमी त्या मनशाक मातयेक पायना तो ना थंय. भाव भयण कित्याक आमी वावरतांच आसतलीं कित्याक कितें आसा तें करचें आसलें तें संवसार रितीन बस तें व्हडा तेंय व्हडलें संभ्रमान व्हडाक दाबाजी म्हाका कळना. तुमी कितेंय म्हणा कित्याक म्हाका हांवें जायते सांगलां आतां म्हणचे आतां रॉल्विनाची कूड आज राती येता वय मू आयतारा ताका मातयेपाक वय मू ताका न्ही ताची कूड मात्र तो त्याच दीस 13 तारखेर ऑगस्टाच्या ताका जेजून कोल वेला गिना तो पुनर्जीवनपण भागीदार जाला वय की न्ही. जेजूक वळखला तर जेजू सत मानला तर जेजूक चिटकोन रावला तर ताका पुनर्जीवनपणाचो भरोसो आसता जाल्यार तो पुनर्जीवनपणांत भागीदार जाला. हांगा मागीर बरोबर येतना सो मी आतां जो आत्मो तुज्या हातान दिता आमच्या काय तूं खंय लॉकरान दवरला गे आमी बँकाच्या लॉकरान दवरल्या पळय आमचे कडेन की आसा बँका कडेन की आसा देखून हांव की घालता ते की घालतात काण दितात.
तुम्ही हसतात भावा बहिणीनं देखून आमच्या भावार्थान आम्ही भावार्था सागसायचे पुनर्जीवनपणाक सागसायचे देखून कोणी अंतर लावलं हांव थंय पळयना म्हणजे मन करता आतां खंय आसा कसो जियेल्लो आतां खंय आसा खंय पावला कोणा सांगत आसा आज सकाळीं जाल्यार म्हाका 2 वरां उपरांत न्हीदच ना 5 वरां उठचें हांवें 2 वरां हांव न्हीदच ना हांव एंत चिंतन हो आतां गेल्यार ती सकट मेळटात न्ही म्हाका ती सकट तें सगळांचो उडास काडला हांवें सगळांचो उडास काडला सकाळीं हांव गेल्यार म्हाका ती मेळटात हळे उडास बाब मेळटा माय मेळटा रेमी मेळटा थंयसर हळे म्हजी व्हडली माय मेळटा आप मेळटा मागीर हांगा आमच्या मागण्यांत आसली पोरांची नांवां आयलीं सेलीबाई मेळटा ह्या फुला आमची फुलबाई मेळटा चिचू माय मेळटा सगळ्यांचो मुस्तानच उडास काडलो अवसी मेळटा मागीर आमच्या कुटुंबाचे सगळें हो माम तो माम जंबाब मेळटा सगळ्यांचो उडास आयलो म्हाका हांगा तुमी आसली कोणी मेळना म्हाका उलोवंक हांगा तुमी आसली म्हाका कोणी उलोवंक मेळना ना हांव तुमकां मेळटा तुमी म्हाका मेळटा काली मेळ्ळ्यार हांगा आलतार येता तुमकां पळोवचें तुमी सकला तर म्हाका पळोवचें वय मू थंय गेल्यार तरी भले भले उलय भले उलय भले उलय भले वेलकम वेलकम उलयकम म्हणटा ते खंय पुनर्जीवनपणाचो बरोवसो म्हळ्यार तो आतां ऐका सांगा म्हाका क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला म्हूण क्रिस्त खंय आसा आतां पणांत आसा की सरकार आसा तरी क्रिस्त असो एकवटलो हांव खंय पणांत उरता की सरकार उरता मागीर खंय देव सरकार देवा वळखानांतले मार्गार आनी देवाक वळखाली देवा सांगता सरकार व्हडो सांगलें न्ही शतापती न्ही राष्ट्रपती म्हणून मार्गार न्ही तुजो मुजो आमचो जागो सरकार क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला म्हूण आमी परगट करता जाल्यार मेल्ल्यांचें जिवंतपण ना म्हूण तुमचे भितरल्या थोड्यांनी म्हणचें कशें देखून आज मुख्य आमी हे मुखार दवरल्या मात्र आमकां भावार्थाक आमकां वाट उक्ती जाता आत्मे बचाव जावचें म्हळ्यार कितें पुनर्जीवनपणाचो भरोसो आमी जोडचो खंय तें आसा किर्तन 27 आनी 13 कितें म्हणटा एका दावीद राय कितें म्हणटा एका किर्तन 27 आनी 13 हांव हें खरेंच जाणा पूण हांव हें खरेंच जाणा जियेतेल्यांच्या देशांत सर्वेस्पराचें बरेपण हांव देखतलो पळय न्ही दावीद राय कितें म्हणटा जियेतेल्यांच्या देशांत सर्वेस्पराचें बरेपण हांव पळयतलो देखतलो आनी तो जियेतेल्यांचो देश तो आनी कडेन म्हणटा न्ही तो जियेतेल्यांचो देव मेल्ल्यांचो देव न्ही आब्रामाचो इजाकाचो आनी जाकोबाचो देव तो जिव्यांचो देव मेल्ल्यांचो देव आतां जिव्यांचो देव म्हळ्यार काले कोण जिवन जाल्ल्यां तांचो देव जिवन जाल्ल्यांचो देव देखून जिवनपणाचो बरोसो दोन जिये आमचे संवसारी जिविता खातीर जिये नाकात म्हाका वसोंक आसा म्हाका थंय पावोंक आसा म्हाका थंय जियोंक आसा देखून ती सडली सीडी हांवें काडल्या हांव जियेतां ती सिडीन करतना परत परत ऐकात जाल्यार तुमच्या ती पळय हो आमकां वसोंक आसा आमकां रावोंक आसा आमकां जियोंक आसा उठतलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव रावतलो हांव उठतलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव सर्गीच्या त्या घरा ससनाच्या त्या राजान सर्वा संगी देवाक हांव मेळटलो सर्गीच्या त्या घरा सरनाच्या त्या राजा सर्वा संगी देवाक हांव मेळटलो हांव वडतलो आनी वेतलो बापा सवे हांव रावतलो हांव वडतलो आनी वेतलो बापा सवे हांव रावतलो आतां वास मेल्ल्यांचें जिवंतपण ना तर क्रिस्ताकी जिवंत उठोवंक जेजू जिवन जाला की ना मनीस जाल्लो जेजू जिवन जाला की ना उठला की ना सरकार सोडून गेला की ना धकले जाय की लुकास म्हणजे 26:40-9 ऐका नाही 50 एकता लूक चॅप्टर 24 वर्स 51 तावन ऐका आशीर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे तावन मेकलो जालो आनी ताका सर्गाक उबानवेलो आनी ताका आराधन करतस ते वर्त्या संतोसान जेरुसलेमाक पाटी गेले थंय हर एक दीस देवाळाक वचून ते देवाची स्तुती करीत आसले ताका वयर येला की ना अपोस्तलाची कृत्या 1:10 वास
अशी सड नोवानी ताणें इतलें सांगून जातस ते पळोवन आसतनाच ताका वयर वयर उबान ताका वयर वयर उबान व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखा वयलो ताका एक कुपान लिपयलो. अशें सडत वेताना आनी ते आनिक्की मळबाक कस दिश्ट लावन तो आसतना सोडून गेला तो पुनर्जीवन जाला. लुकास जुवांस वंजेला वचो 3:13 जॉन 3:13 सर्गीन तावन देवोन आयिल्लो मनशापूत शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना. सर्गी सोडून गेला तो जुवांस वंजेला वचो 1:18 कोणेय देवाक केदीस पळयल्लो ना पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान जेजू बापाच्या आपासाचे कृत्य अवसर 7:50 हे कळल्यार सत कळल्यार तुझा आनी भावार्थ बरोसो फातीन विश्वास घट जायचे जेजू खंय आसा म्हणलें समजाल्यार पूण स्टेफन पवित्रत्म्यान बरोवन सर्गाक दिश्ट लावन रावलो. तवळ देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका दिसलो. जिवन जाला की ना सर्गा सोडून गेला की ना महिमेन बगीदार जाला की ना सरकार बापाच्या उजव्याक उबो आसा की ना आसा मू ते ताका सत म्हणटले आमी वेतांव की ना वसूंक आसा की ना रावंक आसा की ना जिवंक आसा की ना खंयसर पोणांत खंयसर देखून जिवन परसो बरोसो म्हण अशें भाव भयणी न्हू कोरिंथांत पयलें पत्र वचो 50 आनी 1 Corinthians chapter 15 and verse 51. आता एक गुट हांव तुमकां सांगता आमी सक्कड मोरची ना पूण आमी सक्कड रुपांतर जातल्या मुखली वळ एक किणा भितर दोळे दांपून उक्ते करचे भितर निमाणे तुत्तुरेच्या आवाजाक हे घडतले. तुत्तुरी वाजतली आनी मेल्ली अविनाशी जावन उठतेली अविनाशी ताजे प्राण नासना आनी आमी सोमेस रुपांतर जातल्या जिवंतपणान भागीदार जातल्या. देखून जिवंतपणाचो भरोसो आसा जाल्यार मात तांकां बरें करता आमी. मरिये बरी मरी मगदलेनाच्या मरिये बरी या सुजान्ना बरी या कुजा बरी जुआन्ना बरी आनी आतांच्यो थोड्यो स्त्रियो आहात न्ही ज्याच्या मोगान बदलेल्यो नांवां काडूंक नाकात म्हाका आमी नांव गी फादर म्हणूंकात मागीर पळय न्ही गी तो जिवंतपणाचो भरवंसो आसल्या मात तांकां बरें करूंक आमकां आनी सांगलें हांव पूण जोडी जेवय म्हण सर्गा वचोंक कारेन्सी खंयची पूण कशें जालें पूण पवित्र पोवन भगवन पोवन कलते पोवन सादे पोवन भक्ती पोवन बळे पोवन बरें पोवन मनशा पोवन देवास पोवन पोवन घालचें न्ही पोवन म्हणून पूण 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 शेतां गेल्यार हें पळय मेळना. हें पळय आमचें थंय सडयल्यार वाडयल्यार मात्र आमच्या थंय दीस वेताना सडयचे आनी देखून सांगलें पवित्र आत्म्याची फळां आमच्या थंय दिसून येयचे ते पवित्र आत्म्याची फळां आमच्या सेवेंत आमी दाखयचे आनी ताका कितें आतां हें पूण आमच्या थंय वाडटा आनी सडटा आनी आमकां खंय व्हरता जिवंतपणांत आमकां भागीदार करता. देखून बरें करूंक शिका वायट सोडा. जेजू वळखले स्त्रियो जेजू चिटकोन रावले स्त्रियांनी बरें केलें मागणें केलें मात्र न्ही तांच्या गरजां भावपान ताच्या एकतरान ती एकवटली मात न्ही उंडो मडच्यान ती भागीदार जाली मात्र न्ही दुडवा बदकान जेजूच्यो आनी शिसांच्यो गरजो तांणी तिरसेल्यो. ताका जिवंतपणांत भाग आसा की ना आसा की ना ते तुमकां जायचे की नाका तर तशेंच करा. स्त्रियांनी मात्र न्ही स्त्रियो तशें सेवेंत सांगात दितना आदार दितना दादल्यांनी कितें करीचे शिसांचो वावर करीचे. कसलो वावर शीस कितें करतले दादल्यांनी स्वार्था परगट देखून तूं जायते दाखल्यान तुमकां दवरले. बिलीग्रामाचो जावन दी DL मुडीचो जावन दी ह्या शिसांचो जावन दी पूण हें सगळें करतना हें पयले मतींत आसाचें म्हाका जिवंतपण आसा हांवें पुनर्जिवंतपण जोडीच जाय हांवें ससनाच्या जिवितांत भागीदार जायचे म्हजो आत्मो बचाव जायचे खंयसर जेजू आसा थंयसर हांवें वसाचे रावाचे जियेस जाय हें तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत कंसाचें मुखार एका. आनी जर क्रिस्ताक जिवंत उठोवंक ना तर आमी परगट करता तो संदेश व्यर्थ. देखून हांवें जायते फावटी सांगलां भाव भयणीनो
जर तर आमी जेजू खाली कुर्सायल्या जेजूक मात्र संवसारीक जिवितांत खाली स्वार्थ प्रगट केल्या जेजूक मात्र आमी प्रगट करता जाल्यार लोकांक वो भावार्थ उपजाना आज जर तर आमी आतां कितें वाचली ती परत वाचती वळू आणि जर क्रिस्ताक जिवंत उठोवंक ना जर तर क्रिस्ताक जिवंत उठोवंक ना तर आमी प्रगट आमी करता प्रगट करता तो संदेश व्यर्थ तुमचो भावार्थी व्यर्थ जर तर जिवंतपणाचो भरवसो तुमकां ना तुजो आमचो भावार्थ व्यर्थ म्हणटा सांपावल कित्याक गो भावार्थ भावार्थ असो गोड परगट या कसो तो भावार्थ जेजू मेलो जिवन जाला जेजू नव्या मेला म्हणलो भावार्थ जिवन जाला म्हणलो भावार्थ परत येतलो म्हणलो भावार्थ आनी तुका आनी म्हाका आमकां वर न्हू तेदा मात्र पुनर्जिवंतपणाचो संदेश नासतना भाव भयण भावार्थ उत्पन्न जायना जैतेवन जाल्ल्या जेजू देखून तो हरियपुटी म्हज्या शिकवणेन जावन सांगलें जैतेवन जाल्ल्या जेजूचो महिमेवन जाल्ल्या जेजूचो पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो हांगा ते निमाणे ब्रेस्तार निमाणे शुक्रार निमाणे सोनवारा तुमी वय आयकलां म्हणून फाटल्या जायत्या वर्सांत कितें हांगात सर आमी तुमकां दाखयता कसलो संदेश आमी दिता निमाण्या शुक्रार मेल्ल्या जेजूचो की जैतेवन जाल्ल्या जेजूचो वय मू आनी निमाण्या सोनवारा महिमेवन जाल्ल्या जेजूचो वय की न्ही सर्गाक सोडून गेल्ल्या महिमेवन जाल्ल्या जेजूचो वय की न्ही आज हें गरजेचें ह्या सबार जाणांक खाली संवसारी रितीन मात्र तयार करता शिवाय ना तुवें आनी हांवें आमी तयार जाय ससनाच्या जिविताक देखून ना जाल्यार तुजो आनी आमचो भावार्थ व्यर्थ तितलेंच न्हय आमी देवाचे फटकिरे साक्षी जाता म्हाका आनी तुमकां आतां देवाचो घालनी जेजू पाटलाव करूंक विसरून काडला त्या जेजू पाटलाव करूंक मात्र न्ही त्या जेजूक जिवन जेजू साक्ष जावन जिवंक कित्याक आमी जेजू आसा खंय संवसारांत आसा आमी संवसारांत आसा पूण जेजू खंय आसा जेजू खंय आसा तरी तुजो आनी म्हजो संबंद जेजू कसो आसा तो आमच्या भावार्थावरी आत्मीक संबंद वय मू शारिरीक गी आतां आमी एकामेकांक पळोवन आसा बसोन आसा सांगाता जिवन आसा तो संबंद गी आमचो संबंद आत्मीक संबंध भावार्थाचो संबंध पवित्रपणाचो संबंध मोगाचो संबंध उजवाडाचो संबंध कृपेचो संबंध जाणव्याचो संबंध आत्मीक संबंध आत्म्याचो संबंध आत्मो मोग मोग उजवाड कृपा समजता ना ती जाणवाय सर्गीची जाणवाय आमची जाणवाय म्हळ्यार ताळ पडायचे संवसारी जाणवाय आनी सर्गीचे जाणवाय एकच नाही संवसारीक मोग आनी सर्गीचो मोग दैवीक मोग एकच नाही ही दैवीक कृपा आनी खंयचें तुजें कितें शिकोवन आनी कितें केलें तुवें जोडिल्लें तें पळय ती कृपा न्ही देखून ती कृपा देवान तुका दिली ती कृपा देवान तुका दिलो आत्मो त्या आत्म्या सवय तुका एकवटा येता ती जाणवाय तुका त्या जाणव्या सवय एकवटा तो मोग तुजो आपणालो तो मोग त्या मोगा सवय एकवटा येता तो दैवीक उजवाड त्या दैवीक उजवाडा सवय तुका एकवटा येता संवसारांत जियेत आसता तशें न्ही आमी कुडीच्या दोळ्यांनी पळोवन हाजे पयलीं सांगलां न्ही की कोरिंथांत बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत अवश्य 5:17 सॉरी 1 Corinthians chapter 5:7 कोरिंथांत बरयल्लें पयलें पत्र अवश्य 5:7 कितें म्हणटा आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही ऐका कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही दोळ्यांच्या दिश्टीन भावार्थाच्या उजवाडान चलता भावार्थाचो उजवाड पूण हो भावार्थ कोणाचेर जेजूचेर पूण खंयच्या जेजूचेर बाळक जेजूचेर गी 12 वर्सांच्या जेजूचेर गी ह्या 3 वर्सां परगटजीनी जियेल्या जेजूचेर गे हो भावार्थ कोणाचेर सगळ्या संवसारा सुटका सोडवून दिवन जैते वन जाल्ल्या महिमेवन जाल्ल्या सर्गा सोडून गेल्ल्या परत येता म्हणल्यार जेजूचेर देखून आदल्या हप्त्यांनी तो क्रुसाचो संदेश आमी आयकल्ल्या वेळा वय मू कोरिंथांत बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांत वरी 1:18 कितें म्हणटा जुदेव कोणा मागतात ग्रीक जाणवाय मागतात पूण आमी कुर्सायल्या जेजूक परगट करता ऐका कोरिंथांत पहिलें पत्र 1:18 आनी उपरांत 20 पर्यंत नासाक वरतेले वाटेन चलतेल्यांक कुर्साचो संदेश एक पिशेपण म्हूण दिसता पूण बाचावेक वरतेले वाटेन चलतेल्यांक आमकां तो संदेश देवाची सामर्थ्याची रुजवात आतां कुर्सार मरोन तेंच उरला गे तो सामाधेन तर उरला गे कुर्सार मरोन तुज्या म्हज्या रगत व्हरून तुज्या आमच्या सर्वांच्या पथकाच्या बक्षांत ताणें जोड दिवन तो सर्गाक सोडून गेला पूण मुखार कितें म्हणटात पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन आसा जाणाऱ्यांची जाणवाय हांव नास तें ताजे पयलें जुदेव कुणा मागतात 17वी वळ
22 घ्या. वय जो देव खुणा जुदे मागतात खुणा मागतात, ग्रेक जाणवाय ग्रीक सोदतात जाणवाय सोदतात. पूण आमी कुरसायलेल्या क्रिस्ताक आता परगटता ही साबार लोक संवसारांत तांकां इंत जाय, कोणा जाय. हाज्या पयलीं हांवें सांगलां न्ही काय शिकोवन येत. खंयच्या एका रित्रे वेळी एकलो व्हीलचॅरार बसलो उठल्यार दुसऱ्या हप्त्यांत 10 व्हीलचॅर हांगा येतात म्हणून सांगू न्हय. अत्नीक बरेपण. आज हो मनीस पातकांत आसलो मनीस मरी मागदलेन बरी जेजू चिटकोन रावन जेजूक साक्ष जावन जियेता. तसलें एक तें अजाप भाव भयणी न्हू. कित्याक जेजूच्या काळार पळया चिंतून पळया, जेजूच्या काळार जेजू अजापां केल्लें की ना. पूण ते अजापांक कुडींत बरें जाल्ले कोण जेजूक चिटकोन रावल्यात. जेजूक कोण चिटकोन रावल्यात कुडींत बरें. ती रक्तस्रावाची स्त्री वय मू तिका 12 वर्सां हांव कितें आसली रक्तस्रावाची पिडा आसली. जेजूक आपण ती गूण जाली. ताजे उपरांत जेजू सगळें रावली कितें ना. पूण पातकां बोगसल्ली मोरी मागदलेन देंवसारान कोणाक पळय बंदेन घाल्ले त्या देंवसाराच्या पासांतली सुटका जोडिल्ली जेजूची. ओडा कोण ती वळ परत वास लुकास वांजेला वासवर 8 आनी वळ 2 गी 2 देवसाराच्या उपाद्रांत हांव सोडयलेल्यो देवसाच्या उपाद्रांत हांव सोडयल्ल्यो आनी पिडे शिडेंतल्यो गुण जाल्ल्यो पिडे शिडेंतल्यो गुण जाल्ल्यो. थोड्यो स्त्रियोय ताचे सांगात आसल्यो. थोड्यो पूण प्रत्येक जाण कोणाक पळय नवें जिवीत मेळिल्लें जेजू थंय संपूर्ण पातकां बगसून मरी मागदलेन ताका देख जावन आसा. देखून आज तुजो आनी म्हजो संबंद अशें तुजी म्हजी सर पातकां ताणें बगसून आज तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत दिलां. देखून आज जेजू थंय तुजें म्हजें जिवीत आज ह्या घडयेंतल्यान निमाणे श्वास पर्यंत तेदा मात्र आमी पुना जिवंतपणांत आतांय कितें करना आसा आमी तयार करना आसा मात्र तातूंत भागीदार जावन आसा. तो भरोसो दवरून आमी जियेता. नाजाल्यार फाल्यां मोर नायले म्हणटा आमी भियेता. हो फाल्यां बी पिडायलें म्हाका वचोंक आसा गे ना तयार आसा. कित्याक थंय वचूंक संतोश हांगा रावूंक संवसारांत कश्ट वय मू सरगार बेंबेरांत ना सरगार आसार कंत दुखूना देवा मुखार लज तुका भोगची ना थंय सर्व उजीर पिडा शिडाय. नेमकां धर्मात्र न्ही सता ती पिडा येताय लज दिसताय दुस्मान आसा ते पातकांचे थळणे आसा ते सांगा बेरांत खावची न्ही आकांत काय दुबळी काय आसा थंय ना बरें ना मागीर ना म्हणल्या उपरांत हांगा भरोशांत भावार्थांत पातयेन विश्वासपणांत कित्याक जिवंक आमकां नाका. आमकां रायका तितलेंच न्हय आमी देवाचे फटकिरे साक्षी जाता. कित्याक क्रिस्ताक ताणें जिवंत उठयला म्हूण आमी साक्ष दिल्या. कित्याक मेल्लीं जिवंत जायनात तें खरें जाल्यार ताणें क्रिस्ताकी मेल्ल्यांतलो जिवंत करूंक ना म्हूण जालें. तर्क केल्यार बाबा ना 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 म्हळ्यार मेल्लीं जिवंत जायनात म्हळ्यार जेजू जिवंत जाला. कोणाक तो भावार्थ आसा कोण पळय ह्या स्त्रियां बरी ह्या शिसां बरी जेजूक ती जिवंत जेजू वयर येतली. कोणाक जेजू समेत तो भावार्थ ना बरोस ना पातयेन ताच्या जिवंतपणांत भागीदार जावन नाका ती सकला वेतली. पुढे सांगलें न्ही अगर ड्रायव्हर येशू हो तो गाडी सड़क तक जाती है. अगर ड्राइवर शैतान हो सो गाड़ी नरक को दूर दूर तक वापस नहीं तुझा ड्राइवर कोण तुका चलयता कोण तू कोणी कितें म्हणून दित व्हडलो सांगला न्ही भावान हांवें स्तुती गायन करतना तुजो भावार्थ तुका सर्गाक आपोवन व्हरता न्ही आनी कोण आसो. देखून म्हजो भावार्थ म्हज्या जेजू थंय जिवंत जाल्ल्या जेजू थंय सत्यवंत जाल्ल्या जेजू थंय मेहवंत जाल्ल्या जेजू थंय सर्गा सोडून गेल्ल्या जेजू थंय मातने देवाच्या बापाच्या उजव्याक उबो आसलेल्या म्हजे जेजू थंय म्हणून तो भावार्थ दोन तूं जियेताय. कोणी ना म्हणून दित आसा म्हणून दित कांय फरक पडना. तांकां पडटा जावं तुका पडोंक नुजो. कित्याक जर मेल्लीं जिवंत जायनात तर क्रिस्ती मेल्ल्यांतलो जिवंत जावंक मेल्लीं जिवंत जायना मेल्ल्यांक मरोंक सोडा. पूण जेजू जिवंत जाला ताका परगट करा. मनीस जाल्लो जेजू जिवंत जाला जिवंत जेजूक परगट करा आनी त्या जिवंत जेजू समेत हांव जियेतलो वडलो दाविदान म्हळ्यार मग हें हांव खरेंच जाणा जियेतल्या देशांत हांव देवाक रूप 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 पळयतलो म्हणटा तो. आमी पळयतले. आनी जर क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जिवंत जावंक ना तर तुमचो भावार्थ व्यर्थ.
तुम्ही आनीक तुमच्या पातकांतच आसा जर तर आमी आनीकी जिवंतपणाचो भरवसो आमचे थंय नासतना जियेता सांपावलो म्हणटा आमी आनीक पातकांतच आसा पूण कोण जिवंतपणाचो भरोसो दोन जियेतात ती पातकांत नात ती क्रिस्त सवे आसात क्रिस्ताच्या एकवटांत आसात देखून आमी क्रिस्ताची क्रिस्त देवा असो देखून आमी देवा सवे आसा देखून तुमचो भावार्थ जिवंतपणाच्या त्या जिवितांत ह्या जिवंत जाल्ल्या जेजू तें तितलेंच न्हय क्रिस्त थंय मरोन गेल्लीं सगळीं नाच जाल्यांत म्हूण जालें लोक चिंता जायते लोक चिंतात जायत्यांनी म्हणलें आसा मेल्ल्या उपरांत कांय ना मरून जालें सगळें जालें म्हणून न्ही साबार फुडें मेल्ल्या जालें ताचें जालें म्हणून साबार म्हणलें न्ही कोणी भितर जालें ताचें जालें म्हणून काल जालें ताचें जावना तुजें जालें तो जिवंतपणाचेर भरोसो तो ना तो गेलो तो भागीदार जालो ताचें जालें कालें साबार फुडें सांगतना उलयतना तेंत न्ही ताचें जालें आनी तुजें जालें कोणी गेल्ल्या वेळार आसा नेक्स्ट हाज्या पयल्यान आज म्हाका फाल्यां तुका एके दीस तूं विसरा नाका आनी मुखार आशे नाका संवसाराच्या त्या सुका आज म्हाका फाल्यां तुका एके दीस तूं विसरा नाका मुखार आशे नाका संवसाराच्या ही प्रमुतीन आयल्या जालें हो संवसार शाश्वत नाही पूण सर्गीचें जिवीत ससनाचें जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां शाश्वत सदांकाळ निमाणी ही जिणी मात्र लेखून क्रिस्त थंय आमी बरवसो दवरता जाल्यार आमची गत हेर सक्तां प्रास चड निर्भागीपणाची ही जिणी मात्र लेखून म्हळ्यार हांगा संवसारांत आसतना मात्र आमचो भावार्थ जेजू थंय मात्र आमी दोन जियेता जाल्यार आमी कितें सक्तां बरी आमची गत हेर सक्तां प्रास चड निर्भागीपणाची आमकां म्हळ्यार जेजू काली संवसारांत आसता मात्र जाय म्हूण कोणी चिंतून जियेता जाल्यार सक्तां प्रास तुजी म्हजी आमची जिणी निर्भागपणाची खंय म्हळ्यार सर्त कितें तुजो म्हजो आमचो भावार्थ बरोसो पाती जेजू थंय कित्याक ह्या संवसारांत आसूंक या सरकार ताजे सवय आसूंक देखून ताणें सांगलें संवसारांतून वयर वचूंक थंय रावूंक ताजे सवय जियोंक खाली म्हाका संवसारांत जियेता पर्यंत मात्र म्हाका जेजू जाय म्हूण चिंतून जियेल्यार तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत सक्तां प्रासड निर्भागीपणाचें खाली संवसारांत आसता पर्यंत मात्र म्हाका जेजू जाय म्हूण चिंतू नाका हांवें सांगलें आतां हें जेजू सवें मेल्यार जेजू सवें मेल्ल्या नंतर सदां काळ जेजू सवें तें चिंता आपतून दोन जियेता जाल्यार तुजें संवसारीक जिवीत कितें निर्भागीपणाचें न्ही सदांच भागीपणाचे सुभागी निमाणे पूण आतां निजायकी क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला मरण पावलेल्यांक मेल्ल्यांतली उठयतली म्हूण तो जामिनी जाला आनी आमकां कितें रुजवात दिल्या हांव उठलां तुमी उठताल्यात हांव जिवंत जालां तुमी जिवंत जातल्यात हांव सोडून गेलां तुमी सोडून येतल्यात हांव सर्गाक गेलां तुमी सर्गाक पावतल्यात हांव महिमेवंत जालां म्हज्या महिमेन तुमी भागीदार जातल्यात हांव बापा सवें आसा म्हाका तुमी वळखल्या सत मानल्या म्हजे सवें म्हज्या एकवटान जियेल्यार तुमी एक दीस म्हजे सवें बापा सवें सर्गीच्या राजांत आसतल्यात म्हणून तो आमकां सांगून ताका सत मानतल्यांक तो एक जामीन जाला जामीन म्हळ्यार शुअरिटी म्हणटा आमी कितें म्हणटा शुअरिटी इंग्लिशांत जामीन जाला म्हळ्यार तुका आनी म्हाका आमकां सत कळीत करून तो गेला देखून ह्या सताक आमी सदांच स्विकार करया ह्या सतांच आमचें जिवीत बांदून हाडया पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो दवरून आमी सदांच भगवंतपणी पवित्रपणी जिवंक कृपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.